कोडकोडो येतालो, डायबिटीस आसा आनी हांव डायबिटीस गुळी घेताले. 8 पासून म्हाका जाताले मातशें रावू, त्याहून चड जायत जाल्यार म्हाका कोडकोडो जाताले. आता ए बाय घेता, चड दीस सांगना म्हाका, म्हयनो सांगना, 4 तारखेच्यान घेता हांव. म्हटल्यार म्हाजो डबो काबार जालो, म्हणजे नंड लग्न नागेले तेंच्यानी घेवन काबार केलो, तेंका बरें दिसले. म्हाजे आतां काबार जाला, पूण हांव दुसरें घेयना म्हाका, कित्याक ती म्हाका लायक ना, हेच घेता. आनी म्हाजी नडन म्हाका सदीत म्हणटाली, म्हातारे भाशेन तुजी कात जाल्या मुगो एकठांय. हांव पयलीं मोठें आसलें वास्को आसताना, हांगा येवन बारीक जालें की म्हाजी कातीक सगळ्यो कुरकुट्यो कश्यो पडल्यो. जाल्यार आतां हें घेतलेल्याक म्हाजें जे कात मातशी बरी कशी दिसता, म्हाजी म्हाकाच बरी दिसता, आनी ह्यान फुडें जातली कशी दिसता बरी. आनी तोंड बीन दुसरें हांवूच आरश्यान पळयता, आनी म्हाजें तोंड दुसरें जालां, म्हाजें तोंड दुसरें जालां, हांव म्हाजे म्हाका म्हणटा. आनी म्हाजो पांय दुखतालो, पोटान दुखतालो मेन म्हटल्यार. मागीर तेसो कितें जालें, आमी बांदा गेल्लीं तेन्ना मातशें मातशें पोटान दुखतालें म्हज्या. आनी दुसरे दिसात आमगे शेतान मळपाक येयलें, हांवें कांयच करूंक ना, फक्त हांवें पोतयांक धरलें भात भरपाक. आनी म्हाज्या पोटान इतलें दुखोंक स्टार्ट जालें, आनी 2-3 दीस म्हाका जोर येयलो, आनी घरान कोणूच ना, हांव एकटेंच. जाल्यार हो कामांक गेलो, हांवें म्हटलें कितें, हांव वास्को येता डॉक्टराक मेळपाक. हांगा खंयच्या डॉक्टराक मेळना, वास्को वयता. म्हाका मेन कितें आसलें, म्हाजी सोनोग्राफी करून पळोवपाचें आसलें. आनी हेंच्यानी फोन केलो, कित्याक तूं येव नाका, आपूण तुका व्हरपाक बिजी आहा, आपूण तुका व्हराना डॉक्टरागेर. तेंका हांवें 2 उतरां म्हटलीं, कित्याक म्हाका डॉक्टरागेर व्हराना, बायलेचें पडलें ना, कितें म्हटलें. हांवूच बडबडलें आनी न्हिदलें हांगासर उगी. न्ही तुका सांग म्हणून लागलो, तो डबो धाड म्हणून, न्ही तूं फोन कर. म्हाज्या मनान तो डबो घेवपाचो ना, म्हाका वचोंक जाय जाल्यार डॉक्टरागेर. तेंका 2 उतरां उलयलीं आनी न्हिदलें हांव, तिडकीन न्हिदलें. इतल्यान तेणें न्हिदूनच तो धाडून दिलो. म्हाका हांवें फोन केलो, घे तो आतांच घे. हांवें म्हटलें ना, हांव घेवचें ना, बायलेचें पडलेलें ना, डबो घे म्हणटा म्हाका. म्हणून हांव बडबडलें न्हिदलें. सांजतलो घेतलो गो ना, हांवें घेवं. दुसरे दिसा आपणेन घोळोवन दिलो, पियालें घेत दिलो म्हणून पियालें. ते दुसरे दिसा आनीक घोळोवन दिलो पिया. अरे म्हाका बरें खंय दिसोंक लागलें, मातशें कमी जावंक लागलें. म्हाका करून करून 4 दीस म्हाका तेणेंच दिलें घोळोवन घोळोवन. हांव घेता, डॉक्टराचें नांव काडूंक ना हांवें. मागीर मातशें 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 बरें जालें. म्हटल्यार इतलें दुखां हांगासून सामकें हेवटेन म्हाजो पावल्लें. तसोच हो पांय म्हाजो चलताना फुडें उजवो पांय घालपाक असो घालतालें हांव, आनी असो कट कट जाला कसो दिसतालो म्हाका. घालतालें पांय आनी तस जातालें, फाटी काडून मागीर दावो पांय घालून आमची स्टेप्सां हांव चड वयर चडटालें. 4 दीस जाता म्हणसर तें म्हाजें कमी जालें. आतां तो दुखाच ना, तो सारको जालो, फक्त पोटान मातशें दुखता. म्हटल्यार थँक्यू.